आता ही सारखी बॉर्डर म्युन्सिपालिटी पंचायत हांव अभय सामंत काणक्या वेरलार होता. हांगा जो कचरो रोज उडयतालो लोक कित्येक लोकांक हांवें सांगलें की घरा खरें म्हटल्यार घरोघर कचरो लागीं करपाक कलेक्ट करपाक पंचायत येता, तरी सुद्दां लोक हांगा हाडून उडयतात. पंचायतीचे लोक उडयतात, म्युन्सिपालिटीचे लोक हाडून उडयतात. एक अडगळीची जागा जाल्ली आसा, उडोवपाची संवय जाल्ली आसा, हाडून उडयत आसात लोक. तांकां कितक्या फावटी हांवें धरले, सांगले, प्रत्यक्ष स्वता उबो रावन हांगासर सांगपाचो प्रयत्न केलो. पण हांव एक सामान्य नागरीक आसा, म्हाका काय ऑथॉरिटी ना. म्हणून अनेकांनी शाणपणां सांगले, अनेकांनी ना बाबा आमी फुडें उडोवचें ना अशें सांगलें. फुडें उडयलें की उडोवंक ना खबर ना. हांव सगळ्यांक ह्या व्हिडिओच्या निमित्तान एक आवाहन करूंक सोदता. हांव स्वता म्हाज्या घरान कचरो जो आसा तो सुको कचरो आसा तो एका पिशवीन ठासून भरत जाता आनी 8 दिसांनी एक पिशवी तयार करता हांव, आनी ती 8 दिसांनी एक पिशवी दिता. वलो कचरो जो आसा तो अनायासे म्हाका घराडी जागा आसा थोडीशी, 1 फूट बाय 1 फूट बाय 1 फूट असो खड्डो खणला हांवें. त्या खड्ड्यान हांव कचरो उडयता आनी 6 म्हयन्यांनी खड्डो तो भरता. भरल्या उपरांत तो कचरो भायर काडटा मागीर तेचे सारें जाल्लें आसता, खत जाल्लें आसता, आनी मागीर परत 6 म्हयने म्हाका तो खड्डो परत उपकारता. हांव सगळ्या लोकांक आवाहन करता की ज्यांच्या कडेन जागा आसा तेंच्यांनी 1 फूट बाय 1 फूट बाय 1 फूट खड्डो खणचो, वलो कचरो तेतून उडोवचो, आनी सुको कचरो जमता तितको ठासून भरून एक पिशवी द्या तुम्ही. तितको कचरो अनेक दृश्टीन कमी जाता. हे सगळ्यांक आव्हान आसा ह्या निमित्तान. मदीं म्हापसा म्युन्सिपालिटीन एक ड्रायव्ह केल्लो आनी अनेक ठिकाणी तेंच्यांनी स्वता नगराध्यक्षा, तेंचे म्युन्सिपल इन्स्पेक्टर आनी पोलीस असे सगळे जाण फायन बीन दिवन तेंच्यांनी एक सगळ्यांक कचरो उडोवचो न्ही म्हणून आव्हानूय केलें आनी मोठो फायनूय मारलो. अनेक ठिकाणी तेंच्यांनी गार्डनां अशी केली आनी त्या जाग्याचेर कचरो उडोवचो न्ही म्हणून व्यवस्था केली. एका जाग्याचेर जर गार्डन केलें, एका जाग्याचेर जर ते काय डेलीच काय सगळ्याच ठिकाणी अवेलेबल रावंक शकना ते. एका ठिकाणी जर व्यवस्था केली, एका ठिकाणी फायन पडलो जाल्यार लोक हाडून दुसऱ्या ठिकाणी उडयतात. जे हांगासर आमी पळयतात की आतां 2-3 कडेन म्हापशा गार्डन कशें केल्ले आसात, थंय कचरो उडोवपाक मेळना. अनेक आजूबाजूचे लोक उडोवंक दिना म्हणून हांगा हाडून अडगळीच्या ठिकाणी लोक उडयतात. हे पूर्ण अत्यंत चुकीचें आसा. लोकांनीच जर सांबाळूंक ना जाल्यार स्वच्छ भारत अभियान कितले आमच्या कडसून गार्बेज टॅक्स कलेक्ट करता, म्युन्सिपालिटी म्हणा, पंचायत म्हणा, त्या खातीर जर टॅक्स कलेक्ट करतात जाल्यार तांकां तेंचें काम करूं न्ही, ते येवन घरा कडेन कलेक्ट करतात. आमी तांकां मदत करपाक जाय. फक्त आमचो कचरो जो आसा तो तांकां डेली दिवंक जाय. डेली व्हरता तर जमता तितको कचरो कमीत कमी करप आनी कमीत कमी म्युन्सिपालिटीच्या सुद्दां लोड येवचो ना किंवा पंचायतीचेर लोड येवचो ना. अशा पद्दतीन जर केले तर म्हाका दिसता स्वच्छ भारत अभियान जे मोदीन 2014 एक आमकां एक हे दिल्लें, म्हणजे स्वच्छ भारत अभियानच्या पद्दतीन भारत स्वच्छ जावचो, भारता कडेन बरेच म्हणजे जो कचरो आसा तो कमीत कमी जावचो म्हणून तेणें आव्हान केल्लें. त्याक आमी पूरक रावतले. गार्बेज टॅक्स कलेक्ट केलोच वता, पण तेकाय आमी आमच्या टॅक्साचे अनुरूप म्हणजे योग्य अनुयोग करूंक शकतले अशें म्हाका दिसता.